हरे कृष्णा. खूपशा लोकांच्या मनान प्रश्न असता की तुमी देवाक पयला कशें खूब लोक विचारता. तशेंच एक दिश्टांत जाल्लो एक वारकरी वर्सान वर्सा विठ्ठलाची भगवान विठ्ठलाची वारी करी आसले. एक पत्रकार येता आनी ताका विचारता की तुमी विठ्ठलाक पयला, तुमी देवाक पयला काय ना म्हणून. तो वारकरी एक सुंदर उत्तर दिता. ताचे वरसून आमी कळूं शकता की कशी एक पद्दती आहा ती. तो सांगता गांवांत जेन्ना एक चोर येता तर एक कुत्रो त्या चोराक पळयता आनी भोंकपाक लागता. तर पयल्या कुत्र्याचो आवाज आयकून दुसरो कुत्रोय भोंकपाक लागता. जेणी त्या चोराक पळोवंक ना म्हटल्यार त्या पयल्या कुत्र्याचेर विश्वासार तोय भोंकता. असो करता तिसरो गांवांतलो कुत्रो भोंकता, चवथो भोंकता, करता करता आख्खे गांवांतले कुत्रे भोंकपाक लागता. तर खरो चोरान तो पयल्लो आसा तो पयलो कुत्रो. म्हटल्यार त्या पयल्या कुत्र्याच्या विश्वासाचेर सगळे गांवांतले कुत्रे कितें करता ते भोंकता चोर. तशेंच म्हणूंक लागले आमी देवाक पळोवंक ना पूण अशे महान संत आसा तुकाराम महाराज इत्यादी तेंच्यांनी साक्षात देवाक अनुभव केल्लो, तेंच्यांनी देवाक पळयल्लो, तेंनी देवाचें वर्णन सुंदर अभंगांनी केल्लेलें आसा. तर तेंच्या विश्वासाचेर आमी देवाचेर विश्वास करता. तर सगल्यांकूच देवाक पळोवपाची गरज ना. आमी अशे महान साधू संत आहा तेंचे वाणीचेर विश्वास ठेवपाक जाय आनी देव आपले वेगवेगळे रुपान आमकां तेचे दिश्टांत अनुभव करून दाखयता. तर निश्चित रुपान आमी अशे महान साधू संतांचेर विश्वास आसपाक जाय. जशे व्यासदेव, वाल्मिकी मुनी तेंच्यांनी आपलें नांव पयशा खातीर हे ग्रंथ बरोवंक ना पूण आमच्या बऱ्या खातीर ग्रंथ बरयला. तर आयज आमी ही विश्वास दवरया महान साधू जे आसा तेंचेर आनी फुडें या. हरे कृष्णा.